तुमकां प्रेस ब्रीफिंग करता आसतना आमी भारतीय जनता पक्षाचो सरकार आनी आमदार आनी मंत्री ह्या नात्यान जेन्ना जेन्ना सरकार आपल्यो नव्यो स्किमी जावं नवे कसले सवलती तो बाकी कसले प्रोग्राम सरकारी सुद्दां काडटा आसतना भारतीय जनता पक्ष सरकाराच्या माध्यमान सरकार स्टाफाच्या माध्यमान पेपराच्या माध्यमान तुमच्या ॲडव्हर्टिजमेंट दिता सगळ्यो गोष्टी करता त्याच्या बरोबर सदांच पार्टीचे जे कॅडर आहा मंडळ आसूं डिस्ट्रिक्ट आसूं आमदार आसूं बूथ आसूं ह्या माध्यमान पॅरलल ॲडव्हर्टिजमेंट वचपा खातीर के स्किमी करून सवलती करून कसले सिस्टमान हाडले जायत जाल्यार ते लोकां पर्यंत फास्ट कळपाक आनी ते इम्प्लिमेंट जावपाक फास्ट लोकां पर्यंत आसूंक जाय अंत्योदया पर्यंत ही सरकाराची पॉलिसी। जेन्ना प्रायम मिनिस्टर आदरणीय प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी जेन्ना GST रिफॉर्म करपाचें घेतलें आनी केलें तेन्ना हें दुकानवाल्यां पर्यंत पावून तेजो लोकांक लाभ जावचो दुकानवाल्यांनी ते लोकांक सांगचें एक्सप्रेस करचें आनी ह्या माध्यमान आमकां 8 दीस गेल्या सोमार ते आयतार पासून 7 दीस लोकां पर्यंत वचपाक आमकां सांगलें त्या प्रमाणे आमी ते गेले। हें करता आसतना काल जेन्ना रेव्होल्युशन गोवांचो सुप्रिमो मनोज परब ज्या टायमार तो आपूण अशी दसरो हें तें म्हूण सांगलें आमकां कांय संबंद ना। ही आमी डेमोक्रेसीन आहा प्रत्येकान आपले प्रिंसिपल स्टेटस आपले कितें करपाक जाय आपणाक आमदार जाल्ले आपलो सरकार जाल्ले तेंच्यांनी आपले परीन करचें मुद्दम करून आपल्याच गांवान यो आपूण हें करता तें करता वॉट एवर इट इज हें बरोबर न्हू। हांव ताका एक सांगूंक सोदतां आमचो जो सरकार आहा वो डबल इंजीन सरकार आनी आमचे गोंय राज्याचे मुखेल डॉक्टर प्रमोद सावंत आमी प्रत्येक क्षण लोकां खातीर कितें करप जरी पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन विकसीत भारत 2047 डिक्लेअर केला जाल्यार आमच्या मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान सांगला की 2037 पर्यंत आमचो गोंय विकसीत जावंक जाय आनी ह्या मार्गान ह्या पावलार आमी मोठ्या प्रमाणात बदलाक भोंवता आनी काम करता आनी हेज्या खातीर मनोजान आमकां सांगपाची गरज ना। हें आमच्या पक्षाचें आनी सरकाराचें धोरण आहा। जेन्ना तो परत परत ग्रामसभेक यो आनी कित्याक यो तेणें तें पुस्तक ग्रामसभेचें वाचचें ग्रामसभा कोणा ग्रामसभा हो प्लॅटफॉर्म आमदार मंत्र्याक आनी कोणाक हाडून क्वेश्चनिंग करून डिबेट न्हू। ग्रामसभेत डेव्हलपमेंट घालप डेव्हलपमेंट विलेज डेव्हलपमेंट कमिटी आसता तेंचे घेवप तेंचे प्रपोजल सरकारा कडेन आसचे आमदारा कडेन आसचे जावं तांकां दिसता त्या प्रमाणे आनी ते करून घेवप। म्हाज्या हितून म्हाका तिसऱ्यांदा निवडून दिल्या उपरांत हांवें लोकां खातीर म्हाजो बऱ्यांचो बरो टायम दिला काम करता काम करतलो आनी करीत आसतलो की कारण हांव खेळान आसूं शिक्षण क्षेत्रान आसूं जाल्यार बाकीच्याय गोश्टीन हांव लोकां पर्यंत आहा लोकां कडेन आहा। तुमकां खबर आसतली की प्रत्येकाक इच्छा आसा की आमदार जावचो सरकारान येवचो आनी तेणें येवचो कांय कारण आमी जेन्ना भुरगे आसले तेन्ना हांवूय म्हाजो प्रतिस्पर्धी जेन्ना पयलेच फावट आमदार जाला तेज्या पयलीं दयानंद नार्वेकार वांगडा विरुद्ध उबो रावलो सदानंद तानावडेक विरुद्ध रावलो 2दां पडलो तिसरे फावट हांव येयलो। जेन्ना मनोज परबाक दिसलें की आपूण राजकारणान येवंक जाय तेणेन पयलो मुद्दो उखल्लो म्हणटा पळय तो भायले लोक गोंयांत भायले लोक हें करतात तें करता तेणें लक्षांत घेवंक जाय गोवा ही कंज्यूम स्टेट आमी कंज्युमर प्रत्येक वस्तू जास्तीत जास्त वापरान जे वस्तू आमी प्रत्येक मनीस वापरता जावं आमी यूज करता जावं मार्केटाक आहा ह्यो प्रत्येक वस्तू चडसून भायरसून येतात ही आमची कंज्यूम स्टेट आमी जास्ती प्रोडक्शन जायना पण हें सगळें करता आसतना तेका गेल्या इलेक्शन उबो रावच्या पयलीं जेन्ना ही तेणें प्रॅक्टिकली भायले भितरले केले आमी तुमी जाणा आसतले
गवणे आसूं, कार्पेंटर आसूं, पेंटर आसूं, जावं आनी कितें आसूं, बारीक सारीक लोक आमचे लोक कोण प्रोफेशन करिनात. तेन्ना हें ताका दिसलें की गेल्या इलेक्शनाक ताका बरें यश येलें ना. हो मुद्दो ताणें खंय तरी सायटीक दवरलो. दुसऱ्या उपरांत ताणें कितें केलें की आतां जो घेतला तो घरां दुकानां वयतली, घरां मोडटली. हांव ताका सांगूंक सोदतां की जेन्ना हांव पयल्यांदाच निवडून येयलो आमदार म्हणून, तेन्ना म्हाका जेन्ना मायनी चालू आसल्यो 7 ते 12 मायनी बंद आसल्यो, जेन्ना अस्नोडच्या लोकांक जेन्ना त्या डस्टा पासून त्रास जाता, ज्या मायनींग एक्टिविटी चलता आसता, म्हणून हांवें तेन्ना स्पेशली वो सेक्शन 17 रस्तो एक्वायर केला, जमीन एक्वायर केली, रस्त्याचे सगळे हें केलें, सुरू केलें. आनी तेज्या उपरांत हो सेंटर हांव जेन्ना 12 डिफीट जालो तेन्ना खंय तरी हो पॅरलायज जालो, कोवीड जालो आनी रस्तो जालो. पूण आतां जेन्ना गेले काय आमच्या मुख्यमंत्र्याक सांगून हो नॉर्थाची कनेक्टिविटी दोड्या मार्गार एका तेका सांगून हो आमी मोठ्या प्रमाणात फास्ट करून घेतलो आनी ऑलरेडी काम चालू आहा. आयज तो मुद्दो उखलता फक्त दोनूच की पिलना आनी अस्नोड्या. तेणे म्हणजे अस्नोड्या हो गांव पुर्तुगेज टायमा पासून मार्केट, आत्ताचें न्हू तें, मोठ्या प्रमाणात बिझनेस चलता. आनी आतां म्हापसा मार्केट जाल्या उपरांत ताका दिसता की तें मार्केट. पूण हे जेन्ना दुकानां आहा हे हायकोर्टान कोणी तरी रीट पिटिशन फायल केलां म्हणून हियरींग जालां. हेजो प्रोसेस चालू, कोर्टान केस चलता. एज पर डायरेक्शना प्रमाणे बरे पंचायतीन नोटीस काडून मोडूंक वचना. तेणें लोकांक ही घरां मोडूंक वयता म्हणून ही मोठो बोवाळ करून करपाची ना. ती मोडूंक वयतली जाल्यार आमी पयलीं आसतले आनी आमी दिवचे ना. जो तो विशय काडटा ही मोडटली आनी भडकान घालता लोकांक बिश्तोच गरजे भायर पॅनीक करप हें तेणें सोडप. पूण तेणें एक लक्षांत घेवंक जाय, गेल्या विधानसभेक सरकाराक आनी भारतीय जनता पक्षाच्या सरकाराक आनी आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्र्याक जेन्ना दिसलें की घरा खातीर प्रत्येक घरान खंय तरी पॅनीक जाता, खंय तरी त्रास जाता, खंय तरी तेंची न्हीद वयता, म्हणून तरी गेले असेंब्लीक 3 बिलां आमची काडली. एक कोमलिदा दीन रेग्युलरायज करप, एक 20 पॉयंट प्रोग्रामान कोणाचें एनक्रोचमेंट जालां जावं आनी कितें तें, आनी तिसरें गव्हर्मेंटाचें. आतां थोड्या दिसांनी तें इम्प्लिमेंट जातलें आनी 8 दिसांनी बी. ही लोकांची सरकाराक काळजी आसा म्हणूनच सरकारान ही 3 बिलां पास करून कॅबिनेटीक पास करून सगळें करून ही इम्प्लिमेंट करपाची वाटेर आहा. म्हणजेच मेजर गोंयांत कितक्या हजारांनी जी घरां आहा ही रेग्युलरायज करपाची विचार चलता न्ही जाला जाल्यार हेणें लोकांची दुकानां वयता म्हणून करपाची ना. जी ही दुकानां आहा ही ऑलरेडी आदली पुर्तुगेज टायमाची, तांकां भडकन घालपाची गरजूच ना. आनी तो प्रोसेस जो आहा ऑलरेडी तो प्रोसेस कोर्टान आहा, कोर्टाचें डिसिजन बरें आहा. पूण तितकीच गव्हर्मेंट सरकाराची जबाबदारी आहा. कारण म्हाज्या मती प्रमाणे ही पुर्तुगेज टायमाची दुकानां जी आहा ऑलरेडी तेंची स्ट्रक्चरां प्लॅनां 1971 प्लॅन जेन्ना आफ्टर हें जालें स्वतंत्र जाल्या उपरांत तेवूय आसतलें. तेन्ना हांव सांगूंक सोदतां, लोकांकूय सांगूंक सोदतां, हो जो खोटो प्रचार, हो जो भडकान घालपाचें सोदता हें तेणें बंद करचें. हायकोर्ट आहा पळय तो योग्य निर्णय घेतलो, सरकारूय कितें करूंक जाय तें वेवस्थीत करतलो. जेन्ना 3 बिलां हाडून जेन्ना लोकांचे वेवस्थीत कायदे त्याच प्रमाणे आदी हे आसा टेनंट जे पळय आहा ST लोकांची तिवूय ऑलरेडी सुटावो सोडीत आहा प्रश्न. म्हणजे जमनी प्रकरण जो लोकांक त्रास आहा हो सरकारान मोठ्या प्रमाणात सारके सिरियसली जबाबदारी घेतल्यान तो प्रश्न सुटयला. तसोच हो हांव दोनूय पिरनाच्या आनी अस्नोडच्या लोकांक सांगूंक सोदतां की ह्या खोट्या प्रचाराक स्वताच्या स्वार्था खातीर हें तर करूंक वयतलो जाल्यार तेणें करून हो फक्त घरां मोडटलीं, रस्त्यार पडटले लोक, उग्र भाशा उलोवन लोकांचो खंय तरी काळजाक हात घालून गरजे भायर तांकां उलोवपाची हें करता, प्रोवोक करता. हें लोकांनी समजून घेवंक जाय.
आनी ताका योग्य ते हितून तेजे ताका लोकांनी दिवंक जाय. ब्रीज करतलेच. सी ब्रीज आहा तो केलो आमी सारको, दुसरो ब्रीज पळय आहा हो अंडर प्रोसेस आहा आनी तो आमी जाता तितके बेगीन करतलेच. जाता तितके बेगीन करता. आमी करपाचें उतर दिलां, मुख्यमंत्र्यान सांगलां, हांवेंनूय सांगलां आनी तें करतले तेन्ना मागीर आमी इलेक्शनाक वयतले न्हू. सर काल जेन्ना कॅम्पेनिंग करता तेन्ना एक्झॅक्ट कितें जालें जेन्ना ती व्हिजिंग उतरां बीन सगळें दिले तेजे मनीस तुमच्या हांगा कडेन तुम्ही पत्रकार ही डेमोक्रेसी तो सायटीक रावन आपले तुम्ही एक चिंता मनोज परब जो आसा तो आपूण उबो रावता, 4 भुरग्यांक दवरता आनी 9 कॅमेरा फुडें दवरता मोबायल. तुमचो एक तरी पत्रकार इतके आसा जाय जाल्यार युट्यूबर हे थंय आसता केन्ना तेज्या वांगडा आनी तुमी केन्ना टॅलिकास्ट केन्ना तेजें. तो कितें आहा सेल्फ स्टायल पत्रकार, सेल्फ स्टायल एक्टिविस्ट आनी सेल्फ स्टायल प्रचार आपणच आपणे करप. स्वताची पब्लिसिटी करता तो. स्वताची पब्लिसिटी करून 2-4 तेजे कार्यकर्ते आसूं किंवा तेजे भुरगे आसूं ते 4 कार्यकर्त्या कडेन 9 तरी मोबायल आसतले ते घेवन भोंवतलो. तो पत्रकार घेता आसतना तुमकां घेवन आसचो खंय तरी रस्त्यार रावलो खंय तरी घेतलो नाजाल्यार सोफार बसून घेतलो आनी ते तूं सोशल मिडियान घालतलो. आतां कशें आहा की डेमोक्रेसी थोड्यांक आपल्याक बरें आवडटा खंयचे ते घेतात आनी लोक चलयता. पूण हे चिंता आतां जशें तुमी एक 5 पत्रकार हांगा आहा तसो तो खंयच्या पत्रकाराक घेवन प्रेस घेता. तो तर 10 तर आपल्याक दिले चुकोवन तुमकां एक दाखयतलो. हेजो अर्थ कितें? तो स्वताचो प्रचार स्वता खातीर संबंद प्रसिद्धी माध्यमांत येवप आनी स्वता खातीर त्या माध्यमान खंय तरी आपल्याक वोटींग वाडोवची ही तेणें करचें. सी तो जे पॉलिटिकल तेणें कशेंय सुरू करचें तेजेर आमची टिका आसची ना. आमच्या पक्षाचें धोरण, आमच्या पक्षाचें कार्य, आमच्या सरकाराचें काम हें घेवनूच आमी लोकां पर्यंत वयता, लोकां पर्यंत वयतले. तेजेर टिका करपाची आमकां गरज ना. पूण तेका म्हाजेरूच न्हू जाल्यार सगळ्याचेर हे भाशेचेर टिका करपाची तेका संवयेचो गूण तेजो. तो ती तुमी जे आयकता, तुमी जे पळयता, तुमी जे म्हाका जे विचारता ही तेजी पद्दत. हांवूच लिडराक न्हू सगळ्याच लिडरांक करता. हांव कमी पडोंक ना, तेका दिसता तो कमी पडटा. सी आमी आमची संघटना आमची बरे भाशेन आहा. संघटना माध्यमान आमचे कार्यकर्ते काम करता. तेज्या बरोबर महिला मंडळ असेल आपल्या खातीर काम करता. हांवूय म्हाज्या हितून काम करता. हांव लोकां खातीर सदांच एवेलेबल आसता. आतां तेका दिसता की आपुणूय आमदार जावंक जाय. जवळ सर ही डेमोक्रेसी कोणीय आमदार जावपाचो कांयच प्रॉब्लेम ना. तो तेजो प्रश्न. म्हाजेर आरोप करप तेजे प्रश्न. हांव तेजेर कांयच उलयना. हांव कितें उलयता की तो जे 2 गांवांक पिर्ना आनी हसनोड्या फक्त घरां म्हणटा दुकानां म्हणटा तूं बेवारशे जातले हें जे उलयता हें खंय तरी बंद करचें. कारण ते स्टेप ना. कोर्टान दिलें, कोर्टान जेन्ना आपणाक परत एफिडेवीट घालून पंचायतीक खंय तरी ह्यो लोकल सेल्फ बॉडी वो सरकार न्हू लोकल सेल्फ बॉडी अंडर तेंच्यांनी केला. पूण तेका सरकार योग्य तरेन कोर्टाक एप्रोच जातलो. योग्य तरेन कितें तरी कायदो कितें करपाक जाय तो विचारान आसाच. म्हणजे ते म्हणटले म्हणून सदां उठून तांकां लागीं करप आनी बोवाळ घालप हें बरोबर न्हू. हें खंय तरी ताणें बंद करपाचें की लोकांक सुशेगाद तेंचें जीवन जगोवनी हें ताणें विचार करपाक जाय. तेका आमदार जावंक जाय, तेका खासदार जावंक जाय. तो खासदारूय उबो रावलो, तेका कळ्ळें आपूण खंय आहा तो. मागीर आतां आमदार नेक्स्ट आतां आमदाराकूय रावोनी कांयच प्रॉब्लेम ना. म्हाकाय तेजेर उलोवपाचें एगेन्स्ट कांयच ना. पूण हांव इतकेंच सांगूंक सोदता की तो पयलीं आउटसायडर म्हणून कितें कितें केलें, मागीर घरांचें केलें, तेज्या उपरांत तेणें बिलां आहा तेजे सारको अभ्यास केलो ना. जी 3 बिलां आहा ती तेणें अभ्यास करची. ही लोकां पर्यंत फायदो वयता जाल्यार तेणें चिंतूंक जाय की जर इतके मेजर ही 3 बिलां म्हणजे जवळ जवळ 95 to 98% लोकांचो प्रश्न सुटलो गरिबांचो अख्ख्या गोंयचो. आनी जर हो समज रस्त्या खातीर जे कोर्टान गेला तेका योग्य तरेन वाट काडटले, कांयच प्रॉब्लेम ना. देवूळ जें आहा हें लिबरेशना पयलींचें आनी खंयचेच वचपाचें ना. हें सरकारान काळजी घेतलो आनी योग्य तरेन हेजो विचार जातलो. मनोज परब जो आहा हो फक्त अस्नोड्या आनी हांगा हे जे विचार करता हे विचार करपाची गरज ना.